नमस्कार. आयज हांव म्हज्या घरान आनी आमच्या कंपाउंडान आनी जे फाटल्यान पळयतात पळय ते म्हजे रेजिडेंस आनी हांव हो मुद्दम व्हिडिओ दाखोवपाक गोंयान हायलायट करपाक आयज मुद्दम कंपाउंडान सगळ्यांक कोत्ता. कित्याक जायते जाण म्हाका म्हणटात ते बरें रांदताय, डीश दाखयताय, आमकां एक वेजिटेरियन तरी डीश दाखय. आनी तो डीश दाखोवपाक मुद्दम हांवें फ्रेश आनी श्रावण म्हयन्यान जायतो लोक हो यूज करता आनी एक एक्स्ट्रॉटिक डीश म्हणटा पळय तो करूं येता हेचो. आनी ते म्हज्या घेवन सारकें दारा समोरूच हें पळय हें आमच्या खाजनान कोल्लीमच्या खाजनान सारको फ्रेश आनी ती काडपाक हांवें आमगेर रावतात तेका मनशाक धाडलेल्या कडेन कितना टाइम लगा एक रिक्वेस्ट मागून की म्हाका ही काडून 10 मिनिट म्हणून. कित्याक थिंगा भितर वचपाक म्हाका आतां सद्या हें जायना, चिखल भरपूर आहा आनी पांय सारके भितर वयता. सो तेका लागून हांवें ते कडेन उपकार मागलो आनी तो आतां गेल्ल्या कडेन आहा. तुमकां दाखयता तो आतां काडटा पळय कितें काडटा पळय हें आतां हाडून दिला. तुम्ही पळयतात पळय ती सगळीं फाल्यां अंकुराची झाडां आनी अंकुराची झाडां अंकूर मेवता पळय तो बाजारान रस्त्यांचेर स्पेशली आमच्या कोल्लीमच्या हायवेचेर दुलापेर पळय लोक घेवन बसता तो चडसो ह्या जाग्याचेर सुटया पळय हिंगा येता. इवन बाणस्तारी मेवता, पणजे मेवता. हे पळय आमच्या समोर सुटया इन फ्रंट ऑफ माय रेजिडेंस पळय हिंचो काडून ती घेवन वयतात. आनी एक एक्स्ट्रॉटिक डीश हो करपाक हेची तयारी आमी फाल्यां करतले. ही काडून आयज बरें तेका कितें कितें घालपाक जाय तें ऑलरेडी हांवें म्हज्या मिसेसाक सांगलेल्या कडेन काडून दवर म्हणून. हें आमी कित्याक रांदता तें आनी हें जायत्या फाटी करून हाडटात. आनी हो जावन हो आमची खाजन कोल्लीमचें खाजन हें नुस्त्याक लागून पळय तेणी उदक भरून दवरलेल्या कडेन आतां म्हणटलो पावस पडल्या आनी एक कितली सिनेरी फुडल्यान तो दोंगर दिसता पळय तो कुंडा इंडस्ट्रियल स्टेट आफ्टर क्रॉसींग बाणस्तारीचे ब्रीज करून हें पळयता पळय इतली सिनरी म्हाका हिंगा बरी दिसता. आनी हें पळय कोकोनट ट्रीज म्हाका ते आनी हो पळय हो तो पळय आहा तो आतां पळय भरपूर काडला तेणें. हो पळय येता तो आतां ह्या सायडीन यो रे. हो पळय रान घेवन जाल्ल्या कडेन आनी तो घेवन येता पळय काडून हाडलो. पळय हो आतां सारको फ्रेश. कितलो वगत लागलो तुका काडपाक तो? कितना टाइम लगा? 10 मिनट में. वो मार्केट रेट कितना है इसका देखा तो? मार्केट रेट कितना है, कितने में देता है इधर दुलापी में भी? हो पळय तोच आतां हेणें आतां पळय 10 मिनटां भितर हो पळय थोडा इधर दे दे हिंगा दी रे. हो पळय तो दाखय. हो पळय हो म्हाका तेणें अंकूर हाडून दिला. आतां हेची फाल्यां तुमकां आनी हो पळय हो तो मुच्चेड म्हणटात तेका आमी हिंगा सवामात सारको आमी रावता. हो पळय सो ओके हो आतां हाडला आनी तेजे आतां डीश कितें आहा पळय तें फाल्यां दाखयता. बरें चल घर में लेके आतां. हें पळय हो अंकूर आनी आतां हांव हिंगा आमच्या कंपाउंडान आनी हें जावन आमचे पळय भरपूर भरलेल्या कडेन तें आतां साफ करूंक जाय. पळय हें आतां भरलेल्या कडेन सारकें पळय सगळे वीड करपाच्यो क्रिपर येयल्या आनी आतां पावस कांय तितलो पडोंक ना म्हणून हें पळय सगळें हिंगा सारकें पांय वयता. आनी आतां हांव सकयल सुटया. हें आमचें हें सकयल आमचें घराचें आनी आतां वयता वयर. पळय येयलो घेवन हो पळय येयलो घेवन सारको टायमाचेर पावलो.
आता दाखव अंकुर सारको फ्रेश फ्रेश माल. फ्रेश माल ना अंकुर. ओके थँक्यू. फुड्यान दिसती पडटा ती जावन हा अंकुराची झाडां आणि हे जावन हा कोल्लीमचे आमचे खाजन.